सकाळी हांवें सांगिल्लें की आमचे मडगांवच्या लोहिया मैदानाचेर दोतोर राम मनोहर लोहियान क्रांतीची ज्योत पेटयली आनी ताजे खातीर आमकां हे पोर्तुगीजाच्या सालाजार सायडींतल्यान मुक्ती मेळ्ळी. आनी आतां एक सांगपाक बरें दिसता की आमी जेन्ना थंय प्रोटेस्टाक बशिल्ले आमकां तांच्यांनी पुलिसांनी थंयच्यातल्यान पुलीस स्टेशनार हाडले आनी मडगांवच्या पुलीस स्टेशनार हाडले. एक बरी गजाल आसा की जेन्ना तेन्नाय क्रांती जाल्ली तेन्ना सगळे फ्रिडम फायटर जे आशिल्ले तांकांय मडगांवच्याच पुलीस स्टेशनार हाडिल्ले आनी ते भिवना, ते भिनासतना तांच्यांनी ही क्रांती चालूच दवरली. म्हणून आज गोंय गोंय जालें आनी गोंयाक आमच्या लिबरेशन मेळ्ळें आनी आमकां जे पोर्तुगीज जो सालाजार शाही तांची आशिल्ली तातूंतल्यान आमकां मुक्ती मेळ्ळी. आमकां हांगा हाडल्या, आमी हांगा भिवचे ना, आमी हांगा भिवपाक येवना. आमी हो सरकाराक हो बंदाराचो प्रोजेक्ट स्क्रॅप करचोच पडटलो. जितले पर्यंत हे प्रोजेक्ट स्क्रॅप करचो ना आमी ओगी रावचे ना आनी ह्या मुवमेंटाक आमी फूल तेंको दितले. आनी हांव म्हज्या समेस्त गोंयकारां कडेन मागता की तांच्यांनी मोठ्या प्रमाणान हांगा येवन आमच्या मिराबागच्या सगळ्या लोकांक तांच्यांनी मोठ्या प्रमाणान सपोर्ट करचो आनी तेंको दिवचो. थँक्यू.